मोगाच्या बाबानो आनी भयणानो, पवित्र सुवेच्या एकवटांतली कोडसोल्ल्यान तांकां परतून हाडूंक सोमिया आमचेशी राव हो आयचो विशय. पवित्र सुवेच्या इगोर्जेच्या एकवटांतली कोडसोल्ल्यान कितलीं जाणां कोडसोल्ल्यांत काय ह्या गांवान, ह्या चिकलेच्या गांवान कितलीं जाणां पवित्र सुवेंतली कोडसोल्ल्यांत काय ह्या गांवान घोडयेक कितलीं जाणां घोडयेक इगोर सोडून वचोंक ना जाय. पूण आमच्या गोंयांत जायतीं जाणां इगोर्ज मात सोडून पवित्र सभा सोडून गेल्यात. भाव भयणीनो, दुसऱ्या गांवांनी वचत जाल्यार आनिकूय आसा अशें म्हणटात. उदीक करून मेळटा आयज मातशें सोदल्यार उणे उणे 4000 जोमे आहात क्रिस्तांव मनशाचे कातोलीक पवित्र सोडून 4000 म्हणटकूच कितले वांटे जाल्यात ते आमच्यान सुमार काडूंक जाता. जायतो लोक, जायती जेजूची सीस क्रिस्तांव मनशा पवित्र सभा इगोज मात सोडून कोडसोल्ल्यान. भाव भयणी न्हू, कित्याक जाता काय अशें? कित्याक क्रिस्तांव मनशा इगोज मात सोडून गेल्यात काय? पय एक कारण आसतलें. तांकां पयले सुवातेर घोडयेक पवित्र सभेची सारकी ओळख ना, पवित्र सभेची सारकी शिकवण ना, हें घोडयेक जावंक शकता. पूण घोडयेक दुसरें कारण, हांवूच जायत आनी तूं जायत. आमी घोडयेक कारण जायत ती आम इगोर सोडून वचपाक. म्हजी घोडयेक देख, म्हजी क्रिस्ती जिविताची देख घोडयेक तितली बरी जावंक ना जायत. मे बी वी आर द कॉज फॉर देम टू डिपार्ट फ्रॉम द चर्च. भाव भयणी न्हू, त्या पासत आयज जेन्ना आमी नियाळ करता, ह्या मिसान वांटो घेता, वय आमी जी कोण गेल्यात तांचो हुस्को धरुया, जी कोडसोल्ल्यात तांचे हुस्को कित्याक गेले हेंय मनांत हाडुया. आनी तांचे पासत मागताना भाव भयणी न्हू, आमचेय पासत आमी मागोंक जाय. घोडयेक आमी हांगासर हांव हाचो अर्थ असो न्हू हांव जेजूच्या एकवटांत हा, हांव हांगासर बसलां म्हणून घोडयेक अशें न्हय, हांव पवित्र सभेच्या एकवटांत हा. भाव भयणी न्हू, जे मेरेन म्हजें मन तुजें मन जेजू क्रिस्ताचे मना सारकें ना, ते मेरेन आमी ताच्या एकवटान ना. जे मेरेन म्हाका क्रिस्ताचें मन ना, ते मेरेन हांव पवित्र सभेच्या एकवटान ना. हांव घोडयेक हांगासर बसलां, दिसता आमी एकचारान एकवटान बसल्या हांव घोडयेक, पूण घोडयेक म्हाका जायतें गौरव आहा, म्हाका लागतलो कोण ना. हांव अदीक बरो, हांव अमके जातीचो, हांव इतलें शिकलां, म्हाका घोडयेक मिजास आहा, म्हाका घोडयेक गौरव आहा, व्हडपण आहा. भाव भयण, असलें म्हजें मन आहा जाल्यार म्हज्यान कशें म्हणूंक जाता हांव पवित्र सभेच्या एकवटान आहा. बाबडी थोडीं जाणां पवित्र सभे सोडली कोडसोल्ल्यान, ती कोडसोल्ल्यान ती एक जमो आहात. पूण आमी जी हांगासर हांव, पयलीं आमचेरूच लक्ष घालूंक जाय. हांव खऱ्यानूच पवित्र सभेच्या एकवटान आहा काय? भाव भयणीन, जेजूचें मन कसलें आसलें? तो कसल्या मनाचो आसलो? ताचें मन, ताचें काळीज लान्वीक, हंबल, लान्वीक खालतो आनी सगल्यांच्या मोगाचो. जे मेरेन भाव भयणीन आमी कितलोय हांव शिकों आनी कितलोय हांव गुणांनी हुशार आसों, जे मेरेन म्हजें मन लान्वीक ना, हांव खालतो ना, हांव सगल्यांच्या मोगाचो जायना, भाव भयणीन हांवूय पवित्र सभेच्या एकवटांत ना. पवित्र सभेच्या एकवटांत हांव आसूं, म्हाका क्रिस्ताचें मन आसूंक जाय. हांव लान्वीक मनाचो आसूंक जाय, खालत्या मनाचो, मोगाचो. भाव भयणीन, एका गांवांत हांव थंयसर पातकूर कसो आसलो, थंयसर एक तरणाटी बायल आसली, एक तरणाटी बायल आनी बरी दोतोन शिकयताली, बरी दोतोन शिकयताली आनी सगळीं जाणां आसली तें बरें दोतोन शिकयता म्हणून. आनी सगळ्यांक सदां दोतोनीचें सांगतालें. दोतोन म्हाका दिसता उणी उणी तेणें 15-16 वर्सां तरी शिकयलीं. आयज कितें करता जाणा ती, तीच भयण. हांव ताची चूक काडिना, पूण हांव
नियाळ कोत्ता आनी तुमकांय हो नियाळ कोरपाक एक तुमचे तकलेन घालूंक सोदता. आयज तीच भयण जी 15-16 वर्सां तरी दोतोन शिकयला त्या गांवान सगळें जेजूचें जेजू सांगतालें, आयज ती काजिनोची मॅनेजर जाल्या. आयज UK काजिनोची लंडनाक काजिनोची मॅनेजर जाल्या. दोतोन खंय गेली तुजी? हेंच शिकयतालें काय आमी? पयशे मेवता म्हणून, बरे मोठे पगार मेवता म्हणून हांव कितें शिकयतां? आतां कोणाक हांवें बँक मारल्या? भाव भयणी न्हू, केन्ना मनीस देवाची वेंग सोडटा काय? पवित्र सभेंतलो कोड सोरोप म्हळ्यार, पवित्र सभे भायर सोरोप म्हळ्यार देवाचे वेंगेंतलो तुवें पयस वचप, बापाचे वेंगेंतलो पयस सोरप. केन्ना मनीस बापाचे वेंगेंतलो कोडसोता काय? भाव भयणी न्हू, लुकाच्या शुभवर्तमानान 15व्या वेसवरान इकराई वळवसान फुडें वयशल इकरा ती 30 मेरेन तुवें सोरी वेचीक पुताची ओपार मेळटा. पॅरेबल ऑफ द प्रॉडिगल सन. वेचीक पुताची ओपारी हो पूत, हो धाकलो पूत कित्याक बापायची वेंग सोडटा काय? बापायची वेंग सोडटा कित्याक? ताच्या हातान आतां पयशे पडल्यात, आतां पयशांचो देंवसार ताच्या भितर रिगला. पयशांच्या कुस्तार तो मौजा मारूंक सोदता, कुडीच्यो वंडावण्यो. वायट आमी पोजडें जिवीत फोलगां. भाव भयणी न्हू, जेन्ना आमकांय योस ताळणी येतात तेन्ना आमी बापाची सोशिल्ली जेजू सोशिल्ली कोण सोदता? आनी आयज जायतो लोक पयशांक लागून, दुडवांक लागून पवित्र सभेची कोण सोल्ल्यात. पयशे मेवता तुवें इगोज मास सोडली. भाव भयणी न्हू, जेजूच्या एकवटान, पवित्र सभेच्या एकवटान आमी रावंक सोदता जाल्यार आनी आमचें मन जालां जाल्यार जेजूचें मोन घेवंक जाय. आमी जेजू पळोवंक जावो कितलो तो खुशाल, गरीबकायेन खुशाल, साद्या जिवितान तो खुशाल, लान्वीक खालतो पूण त्याच बरोबर सादो आनी दुर्बळकायेन जियेलो. आमकां भाव भयणीन आयज सादें जिवीत नाका, आमकां सादें जिवीत नाका, आमकां मातशें आमकां सगळ्यो आयतें सोंपेपणां सोदता. जेजू म्हणटा तुज्यान म्हजी आनी गिरेस्कायेची पयशांची गिरेस्काय पुजा बरोबर करूंक जायना. तुज्यान म्हजी आनी गिरेस्कायेची सेवा सारखी बरोबर करूंक जायना. त्या बसून भाव भयणी आमी सगळ्यांनी चतूर रावंक जाय. आयज जायती जाणां कोड सोल्ल्यात कित्याक? जायते जाणांक सोंपें जिवीत सोदतात, सोंपें. कोणाक ओडिला सकल रावंक नाका. जायती जाणां इगोजेंतली कोड सोल्ल्यात तांकां ओडिला सकल रावंक नाका. तांकां इंडपेंडन्स सोदता तें आपूण. भाव भयणी न्हू, जेजू आमकां देख दिता. जेजू संवसारांत सुद्दां येयलो, बापाच्या सांगातां रावता, बापाक कितें मानता तेंच करता. आनी त्या बसत भाव भयणी न्हू, आमी जेजू कडल्यान शिकोंक जाय. ताचे पवित्र सभेच्या एकवटांत हांव रावंक सोदतां जाल्यार, जेजूचो पवित्र सभेची हांव उदीक आनी उदीक बांदूंक सोदतां जाल्यार, ताची कूड हांव बांदूंक सोदतां जाल्यार, ताचे कुडीक सोंपता तसलो सांदो हांव जावंक जाय. हांव म्हाका जाय तशें जिवीत जियेता जाल्यार हांव ताची कुडीक परतून घायाळ करतां. हांव म्हाका जाय तशें जिवीत जियेता जाल्यार हांव ताची कूड परतून जखमी करतां. भाव भयणी न्हू, आयज जायतीं जाणां जेजूच्या पवित्र सभेंतलीं कोड सोल्ल्यांत. कित्याक? नेणारपण, पवित्र सभेची सारकी ओळख ना, इगोर्जेची सारकी ओळख ना. थोड्यांक दिसता इगोर्ज म्हळ्यार एक शूड बी अ प्लेस ऑफ एट्रॅक्शन, बरें दिसोंक जाय, सगळें बरें बरें आसूंक. भाव भयणी न्हू, चर्च इज नॉट अ प्लेस ऑफ एंटरटेनमेंट एंड एट्रॅक्शन. चर्च इज अ प्लेस ऑफ वर्शीप. चर्च इज अ प्लेस ऑफ प्रेयर. चर्च इज अ प्लेस टू एक्सपिरियन्स गॉड. आनी त्या पासून हो म्हाका हुस्को आसूंक जावो. हांव पवित्र सभेचो वांगडी कसो, हांवूय देवाच्या एकचारांत रावंक जावो, देवाचो अणभव घेवंक जावो, मागण्यांतल्यान हांव देवाक लागीं सरोंक जावो आनी दुसऱ्यांकूय हांवें हेंच करूंक आदार दिवंक जावो. भाव भयणी न्हू, आमी आमकांच विचार करुया.
थोड़ी जाना बाबडी गेल्या या या जोम्यान त्या जोम्यान आमी नको कसल्या कारणाक लागून फुडें ती म्हणोंक हा तुकाच लावन गेलो हांव फादर तुजें जिवीत बरें ना तुजें जिवीत फादर बरें ना जावंक शकता भाव भयणी न्हू हालींच्या वर्सांनी पाप साहेब बोक्सणें मागता सर्गेस पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो सेंट जॉन पॉल टू ताणें सभे माजार बोक्सणें मागलें कित्याक पवित्र सभेन जायतें वायट केलां एक एक पावट सूख आदारल्या आनी ताका लागून जायतो लोकांक दूख जाल्या आनी लोक पडसरलो आनी आतांचोय पाप साहेब सभे माजार बोक्सणें मागलां सभे माजार बोक्सणें मागला आतांच्या पाप साहेबान फ्रांसिसान कित्याक पवित्र सभेच्या मुणयाऱ्यांनी पाद्रींनी बिस्पांनी एके भाशेन लोकांक दुखयलो एका दुखयलो आनी जायतीं जाणां पवित्र सभेची कडसरली भाव भयणी न्हू ही एक लोजेची गोश्ट पूण त्याच बरोबर आमी नियाळ करपाची गोश्ट आमीच क्रिस्तांव मनशां आमीच जेजूची पाटलावदारां आमच्याच क्रिस्तांव भाव भयणीक एक फावट पयस करता हांव भाव भयणी न्हू घोडेक तुंय गुन्यांवकारी जायत घोडेक तुंय गुन्यांवकारी आयज घोडेक तुजो शेजारी गरजेक येयना तुजें जिवीत पळोवन घोडेक तुजें जिवीत पळोवन तुजो शेजारी गरजे तुका पयल्यारच घोडेक ताका राग येता तुजें जिवीत घोडेक पळयल्यार ताका स्कॅन्डल कशें ही आनी फुडें आसतात कितें तांचें जिवीत ती पळयता तुका वाड्यार वय आमकां पाद्रींकूय पळयता पाद्रींक पळयता माद्रींक पळयता बिस्पांक पळयता तुकाय पळयता लोक ती घोडेक म्हणटा जायत हो फुडें आसता पूण हे आनी इगोजेक वचपाचें भाव भयणी न्हू आमच्याच जिविताची खोटी देख आमच्याच जिविताची घोडयेक पातकी देख आयज थोड्यांक घोडयेक पवित्र सभेची फोर्सार करून ती घोडी पयस गेल्या घोडयेक आमकां लागून थोडी घोडयेक नेणारपणाक लावन गेल्या घोडयेक थोडी जाणां घोडयेक आनीक आपली चूक जायत घोडयेक जे भाशेन तो वेचीक पूत जे भाशेन तो वेचीक पूत घोडयेक पयशांच्या आशेन गेलो घोडयेक कुडीची मौसां मारूंक गेलो सोंपें जिवीत सोदतालो बापाच्या हाता खाला रावंक सोदनासलो बापाचे शिस्तीन बापाच्या उतरा प्रमाणे ताका रावंक नासलें घोडयेक पूण भाव भयणी न्हू वेगवेगळीं कारणां सांगून पूण जरी तर म्हाका लागून थोडीं जाणां कोट सरल्या जाल्यार हांवें कितें करपाचें काय भाव भयणी न्हू तो वेचीक पूत परतून येयलो केन्ना जेन्ना तो सोयराणांत येयलो तो सोयराणांत येयलो आनी तो परतून बापा सुशयलो भाव भयणी न्हू जी भाव भयणां पवित्र सभेची कोट सरल्यांत पयस गेल्यात ती परतून येतली जेन्ना ती सोयराणांत येतली जेन्ना ती सोयराणां येतली तेन्ना ती परतून येतली आनी तांचे त्या पासत आमी तांचे पासत मागुया बापा तुजे पवित्र आत्म्याची कृपा तांकां दी आनी तांकां सोयराणांत हाड तांची मोनां उजवाडाय आनी परतून तांकां जेजूच्या इंडांत तुज्या पुताच्या इंडांत हाड आमचें कितें काय आमी सोयराणांत येवपाची गरज ना काय आमी सारकी बरी हा काय भाव भयणी न्हू आमी सगळीं सोयराणांत आसोंक जाय सगल्या वेळार आमी सोयराणांत आसोंक जाय ताच्या एकवटान ताचे पवित्र सभेच्या एकवटान राव जरी तर म्हज्या भितर ही मिजास हा हे गौरव हा हे वडपण हा भाव भयणी हे सोडून दिवंक जाय हांव ताच्या एकवटान राव म्हाका ताचें मोन हांवें जोडून घेवंक जाय जे मेरेन क्रिस्ताचें मोन म्हजें मोन जायना भाव भयणीन हांव ताच्या एकवटान ना हांव फकत ताचे पवित्र सभेचे एक दीस तिरपाटे करतलो फुटी घालतलो पिड्यार करतलो पक्षाचें मोन घेवप सारकें ना भाव भयणीन पक्षाचें मोन घेवं नाका भाग्यवंत पावलो म्हणटलो पक्षाचें मोन घेयनाकात खंयच्या एका जोम्याचें मोन घेवं नाकात आमी क्रिस्तांव कशीं जेजू क्रिस्ताचें मोन आमी घेवंक जाय आनी जेजू क्रिस्ताचें मोन घेवन तो चल्ला पळय तसो आमचें जिवीत जावंक जाय हेंच फ्रांसीस शावियर परगटूंक वावुरलो ओदीक आनी ओदीक जेजूचें मोन जेजूचो उजवाड जेजूचो मोग देवाचें उतर परगटूंक वावुरलो आनी आमी तेंच करूंक वावरुया भाव भयणीन आनी एक पावट हांव खंयसरी चुकलां जाल्यार म्हजें जिवीत खंयसरी चुकलां जाल्यार आनी म्हजे चुकीक लागून कोणीय पवित्र सभेंतलो कोट सरला जाल्यार
आमची चूक आमी ओळखून घेवन देवा लागीं बोक्सवणें मागुया, सायबा आमकां सोयरानाट हाडून मागुया. आनी त्याच बरोबर जी कोण पवित्र सभेंतलीं कोड सरल्यांत तांचेय पासत मागुया.